ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं
ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं
श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः।